आयच्या खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे। पळयात खबरो विस्तारान। कोरोना दुयेंतींचो वाडटो आंकडो आनी संक्रमित दुयेंतींचे मरपाचे प्रमाण वाडिल्ल्यान मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत बेगोबेग दिल्ली गेला। मुख्यमंत्र्याच्या दिल्ली दौरे फाटले नेमके कारण कळपाक शकले ना, पूण गोंयची कोरोना स्थिती हेच मुख्य कारण आसूं येता। फाटल्या कांय दिसांसावन गोंयांत सेगीतपणान 900 परस चड कोरोना दुयेंतींची नोंद जायत आसा। मरप्यांचो आंकडो दिसान दीस वाडत आसा। गोंय सरकारान कांय प्रमाणात निर्बंध घातिल्ले, पूण ताचो कांयच फायदो जालो ना। गोंयांतले कोरोना संक्रमणाचे प्रमाण 30% पावले। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। केंद्र सरकाराचो टिका उत्सव नेटान चल्ला। मंगळारा कुंकळे आनी पणजे वॅक्सिनेशन कॅम्प सुरू जाला। दोनूय कडेन थळाव्या आमदारांनी लक्ष दवरला, जाल्यार 22 वेर रायबंदरा सरकारी शाळेत सकाळच्यान कॅम्प दवरला। कुंकळेच्या पालिका हॉलात जाल्ल्या ह्या वॅक्सिनेशन कॅम्पाक थळावो आमदार क्लाफास डायसाने हजेरी लायली। सकाळी 9 ते सांजे 6 मेरेन लोकांक लसी दिवपाची प्रक्रिया चल्ली। पणजे टिका उत्सवात कोविड-19चे लसीकरण जालें। मळ्यातल्या नेवगी नगरांतल्या कॉन्व्हेन्शन सेंटरात सकाळी 9 सावन हो कॅम्प चालू जाला। ह्या कॅम्पाक पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरातान हजेरी लायली। सांजे 5 मेरेन लसीकरण जातलें। पळयात ह्या मेडिकल कॅम्पातले कांय खीण आनी तेच बरोबर पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात आनी पणजेचो महापौर रोहितान दिल्ली प्रतिक्रिया। People basically should come and basically have yourself vaccinated. That is very important. So basically it is important in this under these circumstances, because COVID cases has increased and now it is nothing to do with senior citizens. Everyone at all age limit basically people are sympathetic into the thing. So they should everyone should come out and basically avail the facilities that the government has basically given. I had a mild one maybe, because I didn't feel much about it. Although I was in isolation, home isolation basically for some time. But I feel what happened. The most important is the immune system is very important, and people basically should start wearing mask and keep social distancing. That is very important. Each one should basically take care of himself. It is others should not tell you to take care of yourself. See, a lot of the people have already gotten their vaccinations in the Panjim Center and everywhere else also. So now we should be expecting around 300 people to come. And a lot of people are expected post-lunch also. That's what our cooperators have been telling us. So I urge anybody else who's not gotten a vaccine also who's in Panjim to just come. So the cases are really increasing and they're affecting a lot of people, young and old. So for now it's only 45 and over. But even on the first, when everyone's eligible to get the vaccine, I think they should come forward and get it also. For this now it's okay, because we've already, a lot of people have already been vaccinated. People in the government have been vaccinated. A lot of the elderly have already been vaccinated also. So this is just so that we can get the remainder of the population who live in this area to make sure that we cover them also. So there's one in Ribandar that we're doing day after. So I urge people there also to come out. All our cooperators have been going out and meeting the people and telling them to come forward. It hasn't, now the speed at which it's spreading also is quite frightening, and it's affecting people of all ages. Like I have children at home also now, and it's affecting kids. Like the first wave only affected older people, but now it's affecting people right from, I don't know, maybe 10 years old all the way up to 45 years. Now we've become the vulnerable bunch also. So I urge everyone just to maintain their social distancing, to wear their mask. Please be responsible when they're go out when it's only urgent or necessary. गोवा 365 खातीर कुंकळेच्यान रमेश नायक रावत आनी पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स। कोरोना दुयेंतींच्या बाबतींत सरकार आंकड्यांनी कित्याक फेरफार करता? सत्य परिस्थिती लोकां म्हऱ्यान कित्याक मांडिना? यूथ काँग्रेसीन प्रश्न विचारला। तुमचे कडेन खाटी आसात जाल्यार दुयेंतींक जमनीर कित्याक न्हिदचें पडटा? अशे तांचे प्रश्न। एकूणच कोरोना परिस्थिती वयल्यान यूथ काँग्रेसीन सरकाराचेर फोग काडला। महाराष्ट्र आणि हेर राज्यांनी वचप्यांक RT-PCR टेस्ट सक्तीची केल्या, पूण आमचे पर्यटन राज्य आसून लेगीत हांगासर येवप्यांक ही टेस्ट कित्याक सक्तीची ना, असो प्रश्न यूथ काँग्रेसीन उपरासला। पळयात तांचें म्हणणें। जाल्यार कालच्या एका दिसान 951 न्यू केसीस रिपोर्ट जाल्ले आसा आनी 11 लोकांचें मरण जाल्लें।
म्हणल्यार ही जें केन्ना जावना तें काल आमकां तो उच्चार गाठलेलो पळोवपाक मेळ्ळो. आनी हें सगळें जर हेका कारणीभूत जर कोण आसत जाल्यार हो गोंय सरकार आसा, जेका जो सरकार कोवीड कंटेन करपा बाबतींत मात्तूय सिरियस ना. खंयच आमकां गोंयांत रेस्ट्रिक्शन्स आमकां पळोवपाक मेळना, SOPs आमकां पळोवपाक मेळना. आनी खंय तरी एक सिरियसनेस आसपाक जाय आशिल्लें, तें आमकां खंयच सिरियसनेस ह्या सरकाराची जो सद्या सरकार जी पावलां उचलता तेतूंतल्यान आमकां दिश्टी पडना. आतां जर परिस्थिती पळयत जाल्यार गोंयची जी पॉझिटिव्हिटी रेट आसा ही 30% पावल्ली आसा, विच इज हायेस्ट इन इंडिया. सो 30% म्हणल्यार सरासरी जर हिशोब करपाक वचत 100 लोकांक जर एक बरोबर जर टेस्ट करीत जाल्यार 30 जाण पॉझिटिव्ह मेळटा. आनी गोंय ह्या हिशोबान जर वचत 30% जर हिशोबान वचत जाल्यार गोंयचें आमी पॉप्युलेशन 15 लाखा प्रमाणेच जर धरून वचत आनी सगळ्या गोंयकारांचें एका बरोबर जर टेस्टिंग जायत जाल्यार 5 लाख आमकां आयच्या दिसाक पेशंट पॉझिटिव्ह मेळपाक जाय. अशी आयची परिस्थिती आसा. म्हणल्यार जे 5% पर्यंत नॉर्मल जो एक आंकडो आशिल्लो, म्हणजे 100 टेस्ट करीत जाल्यार एक 5% पसून एक परमिसिबल जे नॉर्मल, ते आज 6 पटीन वाडून 30% पावल्ले आसा. म्हणल्यार हो हिशोब जर करीत आनी आयची एकंदरीत जर गोंयांत कितें चल्लां तें पळयत, पयलीं म्हणल्यार एक तर सरकारान बेड्स अजून सारके अवेलेबल केल्ले ना, ऑक्सिजनाचो अजून सप्लाय सारको ना. आनी हो जर 30% पॉझिटिव्हिटी रेट जर घेवन आमी वचत जाल्यार 30% म्हणल्यार 5 लाख जाले. ह्या 5 लाखांतलो असो हिशोब करा की एक 15% अश्यो क्रिटिकल केसीस आसतल्यो विथ इन्फेक्शन जेंकां हॉस्पिटलांत एडमीट करपाची गरज आसा. म्हणल्यार 5 लाखांतले 15% जर लोकांक जर हॉस्पिटलाची फाल्यां गरज पडत, तांकां हॉस्पिटलांत एडमीट करचें पडत, तांकां बेड्स जाय पडत, जाल्यार 75,000 अश्यो केसी आसतल्यो आयच्या दिसाक जेंकां बेड्साची गरज आसा. पूण आज जो सरकाराचो आमी जर हांगा आंकडो पळयत जाल्यार नॉर्थ गोवा 375 आनी साऊथ गोवा 144 ही आमची सरकाराची बेड्साची कॅपेसिटी आसा. म्हणल्यार ही परिस्थिती समज जर हाता भायर वचत आनी ह्या 30% पॉझिटिव्हिटी रेटी प्रमाणे जर हिशोब करपाक वचत आनी प्रत्यक्षांत जर ती स्थिती तशी आसत जाल्यार आज कितें परिणाम जातलो आनी आज कितें परिस्थिती भयानक आसतली ही तुमी इमेजीन करा. आनी नुसत्यो बेड्स आसल्यो म्हणून जायना, आज बेड्सां बरोबर जे बाकीचे ऑक्सिजन जाय किंवा बाकीचो थंय स्टाफ जाय, ट्रेन स्टाफ जाय, डॉक्टर्स जाय, नर्सीस जाय, हेजी थंय गरज आसा. ती आज आमकां खंय आज पळोवपाक मेळटा. आनी कालचो हिशोब करीत जाल्यार जवळपास 105 न्यू एडमिशन जाली हॉस्पिटलांत. काल एका दिसान 951 105 लोकांक काल हॉस्पिटलायज करचें पडलें. आनी ही बेड कॅपेसिटी घेवन 419 बेड कॅपेसिटी घेवन जर दिसाक 105 जर काल एडमिशन जाली न्यू आनी हे जर 4 दीस जाले म्हणल्यार बेड्स कॅपेसिटी फूल जातली. हो सादो हिशोब. सो हे सरकाराचेच आंकडे आनी हे सरकार ही परिस्थिती कशें कोप अप करतलो हो एक मोठे प्रश्नचिन्ह आसा. टिका उत्सवाच्या नांवान आमदार आनी मंत्री आपली जायरात करतात असो आरोपय युथ काँग्रेसीन केलो. प्रत्येक आमदार थंय वचून फोटो काडटा, बॅनरांचेर तांचे फोटो असतात, हातूंतल्यान तांकां कितें सांगपाचें आसा अशें युथ काँग्रेस विचारता. गव्हर्मेंट आज आमकां टिका उत्सव मनयतना दिश्टी पडटा. हरशीं जाल्यार बीजेपीक खंयची गोश्ट इव्हेंटाच्या रुपान कन्वर्ट करपाची आज पर्यंत बीजेपीन तेच केल्लें आसा. एक खंयची गोश्ट जर आसत तेजो इव्हेंट कसो करप हें बीजेपीक चड बरें करता. आनी टिका उत्सव इज सेलिब्रेशन. सो ह्या परिस्थितीन ज्या टायमार हजारांनी लोक डेली मरतात त्या वेळार तुम्ही उत्सव साजरो करता, टिका उत्सव. आणि हो टिका उत्सवाच्या नांवान आज प्रत्येक आमदार आणि मंत्री बीजेपीचो आमकां थंय वचून पब्लिसिटी घेता आसतना दिश्टी पडटा. खरेंच जर तांच्या मनांतल्यान जर हें करपाक जाय आशिल्लें खंय तरी पंतप्रधानाचो एक जर फोटो घातलो तितके आमी समजूं शकता. पूण आज हे टिका उत्सव म्हणल्यार हेंका एक पब्लिसिटी घेवपाचो एक ते ग्रावंड जाय.
प्रत्येक थंय आमदार वता आनी आपले ते फोटो काडटा, बॅनरांचेर तेंचे फोटो आसा, मागीर हें कसलें चित्र? ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. वेंचणूक अधिकाऱ्यान मडगांव पालिकेक नोटीस धाडून स्पश्टीकरण दिवपाक लायला. हे नोटीसी वरवीं गरजे भायर म्हजेर निर्बंध लादून आपणाक पिडपाचो यत्न चल्ला. आपले व्हिडिओक लागून व्हडले राजकारणी अस्वस्थ जाल्यात. देखून आपणाक पिडपाचें सत्र सुरू जालां. मडगांव नगरपालिकेच्या 3 नंबर वॉर्डांत वेंचणूक लढोवपी ॲडव्होकेट सेहुला वाझान आरोप केला. भ्रष्ट कारभाराचेर उजवाड घालपी विनोदी शैलींतलो व्हिडिओ तिणें फेसबुकार घातिल्लो. ताका पालिकेक धाडिल्ले नोटिसींत वेंचणूक आयोगान आक्षेप घेतला. पूण ताचेर स्पश्टीकरण दितना सेहुला सांगता, फेसबूक वा सोशल मिडियाचेर घातिल्ली कसली गजाल राजकीय प्रचार मानचे नात अशें भारतीय वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वांत स्पश्टपणान सांगलां. देखून ही जायरात जायना आनी ताका लागून परवानगेची गरज ना. वेंचणूक अधिकाऱ्यान आपणा कडेन हिशोब मागला तो आपूण दितली अशें तिणें सांगलां. पळयात तिचें एकूण स्पश्टीकरण. एक सॉर्ट ऑफ हॅरेसमेंट आमचे पॅनलाचे जे कॅन्डिडेट्स आहात तांकां एक तरेचो हॅरेसमेंट सुरवात जाल्लो आसा. आनी हॅरेसमेंट म्हळ्यार कसले ग्रावंड नासतना तें जाल्यार लिगली सारकें ना ते भाशेन हॅरेसमेंट जाल्लो आसा. आमी सर्टन हें केलें आहा, कॉमेडी व्हिडिओ क्लिप्स केल्ले आसा शोकेसिंग ऑल द स्कॅम्स दॅट हॅड टेकन प्लेस ड्युरींग द लास्ट 5 years. गेल्या 5 वर्सान कितके स्कॅम जाल्ले ते आमी शोकेस करपाक एक कॉमेडी हें केल्लें आसा, व्हिडिओ क्लिप्स केल्ले आसा आनी ती फेसबुकाचेर घायल्ली आहा. आतां कायद्यान आमकां जो बूक प्रोवायड केल्लो आसा, कॅन्डिडेट्सांक जो बूक प्रोवायड केल्लो आसा तितूंत खंयच ना की एक्चुअली परमिशन जाय म्हण. इनस्पायट ऑफ दॅट हेका ऑलरेडी दिल्लें आसा, रिटर्निंग ऑफिसराक लेटर केल्ली आसा की हें कर परमिशन दिवचें म्हण. एक नोटीस येता आमच्या एक कॅन्डिडेटाक वॉर्ड नंबर 3 ॲडव्होकेट सेहुला वाझाक की शो कॉज एज टू हें घातलां कितें हें घातलें आहा. बट इट डजंट से एनीवेर की ताणें तो व्हिडिओ काडचो म्हण. आनी आज ताका फोन येता कलेक्टराचो की तो नॉट कलेक्टर सॉरी रिटर्निंग ऑफिसराचो की तो फेसबुका वयलो व्हिडिओ काडचो म्हण ताणें. आतां एक केन्ना साकून ही सिस्टम चालू जाल्ली आसा की कोणें फोन करून सांगता ते कितें आसा तुमचें कितें आहा तुमी कायद्यान सांगा न्ही. आमी ऑलरेडी रिप्लाय सुद्दां दिल्ले आहा की सगळे डॉक्युमेंट्स लावन जे हें आसा लॉज पर्टेनिंग टू सच कॅम्पेन हे सगळे एक्स्ट्रॅक्ट्स काडून रिप्लायांक सबमीट केल्ले आहा आमी की हें खंयच तुमचें बसना आमकां हे भाशेन नोटीस दिवपाक. म्हळ्यार हो एक तरेचो हॅरेसमेंट. कोण तरी जे स्कॅम्स कोण इनवॉल्ड आशिल्ले तांकां हें लागिल्लें आसा आनी त्या खातीर रिटर्निंग ऑफिसराचें प्रेशर हाडून आमच्या कॅन्डिडेटांक हे भाशेन हॅरेसमेंट चालू आसा. आनी हे फक्त हो एक प्रयत्न जावन आसा की आमचे कॅन्डिडेट बिजी उरचे हें सगळें फॉर्मेलिटीज करपाक आनी कॅम्पेनींग ना जावचें म्हण. आमकां हाजेर निशेध आसा आनी आमी मागता की हें जे हॅरेसमेंट आहा तें मातशें बंद करचें आमच्या कॅन्डिडेट्सांक. एक म्हाका शो कॉज नोटीस आयला डेटेड 16th April की हांवें एक फेसबुकाचेर अपलोड केलो आसा एक व्हिडिओ आनी तो व्हिडिओ कायदेन बसना अशें एक म्हाका शो कॉज नोटीस येयला. आनी तेणें म्हणलां की योर व्हिडिओ इज अगेन्स्ट द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट एंड हेन्स यू हॅव टू एक्सप्लेन वाय यू शूड नॉट बी एनी एक्शन शूड नॉट बी इनिशिएटेड अगेन्स्ट यू एंड वाय द एक्सपेंडिचराचे गायले तेणें की द एक्सपेंडिचर हॅज टू बी अकाउंटेड फॉर. This is what they have put in the show cause notice which you can see over here. Now 48 hours were given to me and I have replied within 48 hours. बरें जालें हांव एडवोकेट म्हूण आनी म्हाका हें टीप ऑफ द टंगाचेर एंड टीप ऑफ द थामाचेर म्हाका तें बरोवपा जाता. So it took me not less than half an hour only and I have then sent the reply, no problem. And on my research, I've had to research also quite a bit on this. But that research I had done prior, before entering into elections, I had done all the research. As per my research, there is no rule nor provision in law requiring me to take any certification for putting up a post on Facebook. Ani, this show cause notice is not giving me any rule or any provision that I have breached. They breached you have breached the guidelines of Model Code of Conduct. And there is nothing more specific. When there is a show cause notice which is coming from an authority, it should have something specific. Because हांव जर रिप्लाय करपाक गेलें जाल्यार म्हाका कितें रिप्लाय करपाक जाय? No, I have not done it. No, denial in toto. That's all I have to write.
Still, since I'm more interested in educating also, I have taken the liberty to make a detailed reply, which is a half an hour job for me. In my detailed reply, I have said, I have pointed out the provisions in law. There is a compendium of September 2015 which says that political ads, if anything is in the nature of political ads on Facebook or social media, then they do not require pre-certification. एक तर असा परमिशन आरोचो आणि दुसरे असा सर्टिफिकेशन दॅट इज ऑफ द मिडिया कमिटी आणि असले सर्टिफिकेशन गरजच ना. इट इज देअर इन क्लियर टर्म्स अँड आय हॅव ऑल्सो अटॅच्ड द एक्सेप्ट ऑफ दॅट कंपेंडियम अंडरलायनींग ना अंडरलायन करचे पडटा. जर हांकां कळना जाल्यार अंडरलायन करचे पडटाच. फर्दर I have also pointed out to them that part 2 clause 15 of the model code of conduct says that any kind of law pertaining to election has to be publicized. Provisions of the MCC, the model code of conduct, laws relating to electoral offences and corrupt practices and Goa State Election Commission's directions may be explained in the meetings with political parties. Also, publicity through print media etc. shall be made about these provisions. Shall be made. So, if there is some hidden provision, why it is not in the open? Why is it concealed? They have to publicize. We have had a briefing of all candidates on 10th of April. त्या दिसाचेर आमकां हें कांयच सांगलें ना. आणि आख्खे बुकांत कोणूच म्हाका चॅलेंज करात. इट इज नॉट देर एनीवेर इन दीस बुक. सो टेल मी वेर आय हॅव डिफॉल्टेड. अँड मागीर सिन्स आय हॅव रिप्लायड, आफ्टर वेन आय हॅव रिप्लायड आय एम गेटिंग अ फोन कॉल फ्रॉम द लर्नड RO asking me to take down the post. Now let me remind everybody who's watching, this is a show cause notice. In law, a show cause notice means show your reasons, and I have shown my reasons. If they want me to take down something, they have to send something called a cease and desist notice. When they send me a cease and desist notice, I again reply, अशें न्ही की म्हाका काडपाकच जाय. I must reply. There must be a hearing, आणि तेज्या नंतर एक ऑर्डर जावपाक शकता, and then I have to abide by the order. पण ती म्हणटा म्हाका फोनाचेर, I will have to pass order against you. Is this not intimidation? She is telling me, take down your post or I shall pass an order against you. I challenge how an order can be passed without notice to me. I also replied, I said I would prefer a notice. See, कायद्यान वचपा जाय. Now it is it's quite unpleasant that we have to have this kind of an election, which in my opinion is not free and fair. I am an independent candidate, and if they are only targeting independents, no? If they are going to target us like this, then how is the election free and fair? Your show cause notice has to have a rule. It doesn't have a rule. So now it is clear that the authorities and even political parties are threatened by our presence, and so they are trying to discharge the threat onto us, which is not working. Fortunately, I am a lawyer, so it's not working. But now it is very important for the electorate to see this as an opportunity to make sure people like this are in the municipality who are fearless. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. मराठी आणि कोंकणी मदीं वाद निर्माण करून लोकांक त्रास करचे परस सुभाष वेलिंगकारान गोंयकारांच्या बऱ्या खातीरच्या आंदोलनांनी वांटो घेवचो. नाजाल्यार वेलिंगकाराचें खरें रुपणें लोकां मुखार हाडचें पडटलें. मायभाशेंतल्यान शिक्षण आनी गोंयच्यो मुळाव्यो शाळा वांटोवपा खातीर वेलिंगकाराच्या आंदोलनाक मूक संमती दिवपी सांखळी भाजपा युवा मोर्चान RSSचो आदलो गोंय मुखेली सुभाष वेलिंगकाराक शिटकावणी दिल्या. पळयात तेंचें म्हणणें. मराठी आणि कोंकणी हाच्या मदीं वाद घालून तुम्ही गोंयच्या लोकांक त्रास करचे न्ही, विनाकारण आंदोलनां करून तुमची एनर्जी वेस्ट करची न्ही. तुमकां जर दिसता कितें तरी कन्स्ट्रक्टिव्ह जावपाक जाय जाल्यार तुम्ही बसा. आंदोलनां करून कितें उलोवन प्रश्न सुटचे ना. तुम्ही बसा सरकारा वांगडा. तुमचे कितें प्रश्न आसा ते सरकारा कडेन व्यवस्थीत रित्या मांडा आनी करून घ्या. जाल्यारूच तुमकां गोंयची जनता जो तुमचो व्हॅल्यू जो गेल्लो आसा पळय तो थोडो फार
उरपाक तुमची मदत जातली. आणि ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान हांव तुमकां परत एकदा शिटकावणी दिता, भारतीय जनता पार्टी बद्दल उगाचच वायट गोष्टी ज्यो आसा त्यो तुम्ही स्प्रेड करच्यो न्ही. ज्यो बेजलेस स्टेटमेंट जे तुम्ही करता, जी भाषा तुम्ही वापरता, एज अ सर तुमकां ही भाषा सोबना. आणि एज अ सर तुम्ही आताच तुमच्या भाषेचेर कंट्रोल दवरचो, नाजाल्यार येणाऱ्या काळात आम्ही तुमच्या अगेन्स्ट प्रखर एजिटेशन्स करतले आणि लोकांक तुमचे खरे रूप कितें आसा ते आम्ही तुमकां दाखोवन दितले. प्रमोद सावंत म्हणजे आताचे मुख्यमंत्री आणि त्यांनाचे आमचे आमदार साखळेचे जेन्ना ते GSIDCचे चेअरमॅन असले तेन्ना त्यांच्यानी एक इनिशिएटिव्ह घेतलेलो की साखळे अख्ख्या गोंयभर जितक्यो प्रायमरी स्कूल आसा, म्हणजे जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरांच्यो स्कुला शाळा बांदलेल्यो प्राथमीक शाळा त्यो सगळ्यो रिपेअर करपाच्यो. आणि आयज आमी पळयतूच आसा की ह्यो ज्यो शाळा आसा त्यो आयज रिपेअर जाता आणि वर्ल्ड क्लास तांकां म्हणटा तशी एक शोभिता येता. प्लस भितरले जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इन्क्लुडींग द बोर्ड किंवा त्यांचे बेंचीस किंवा टॉयलेट हे सगळे सुद्धा बरे भशेन आमकां पळोवपाक मेळटा. आमचे साखळेंतले हांव उलयता, आमचे साखळे विद्ये एक शाळा आसा ती रिपेअर केल्या हालींच, नावेलची शाळा रिपेअर जाता किंवा हालींच इनोग्रेट केल्लेले फाउंडेशन स्टोन घातलेलो की आमचो साखळेची एक शाळा येता हाऊसिंग बोर्ड हांगासर वसंतनगर. सो हांव सराक सांगूंक सोदता की ह्या आमच्या भाजप सरकारान मराठी शाळेक जपोवन दवरपाचें काम भाजप सरकारान केल्लेलें आसा. पणजेच्या मनीष आणि मेघलान अखिल गोंय बॅडमिंटन सर्तीचो दुहेरी खिताब जिखलो. फायनलीत ताणें सांखळेच्या साईराज आणि सोनमाक हारायले. सुधा कॉलनी शटलर्सान घडोवन हाडिल्ली ही सर्त कॉलनीच्या बॅडमिंटन कोर्टार खेळयली. हे सर्तीत गोंयभरच्यान 35 पंगडांनी वांटो घेतिल्लो. आयोजन समितीचो वांगडी अतुल परमेकरान हे विशीं अदीक म्हायती दिली. पळयात. कॉलनी शटलर्स हे सुधा कॉलनीचीच आमची आणि एक भुरग्यांनी वेगळो केल्लो एक कमिटी आसा, तेंच्यांनी मेळून फर्स्ट ऑल गोवा टुर्नामेंट अरेंज केल्लो, डबल्स टुर्नामेंट. आणि आमकां भरपूर रिस्पॉन्स मेळ्ळो. जवळपास गोंयच्या प्रत्येक कॉर्नरांतल्यान आयज हांगा जवळपास 35 टिमी येयल्ल्यो. कालच्यान 2 दिसाचो टुर्नामेंट चालू असलो, आत्ता फायनल आमची जाल्या आणि पणजेच्या टिमीन प्रायज घेतला. आणि त्या खातीर आमकां सगळ्यांनी भरपूर म्हणजे आमचे जे कावन्सिलर आसा, आमचे स्पीकर आसात गोंयचे राजेश पाटणेकर, हेंचे सगळ्यांनी भरपूर सपोर्ट केलो. असोच आमकां फुडें सपोर्ट मेळचो हीच इच्छा. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. आणि आयचें खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.